दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू थंय जिवीत जडुल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत हर एकल्याक कश्ट म्हणले विघ्नां म्हणले अनवरां म्हणली येवनूच आसात. संकश्टांक लोक बली जाता पूण थोडे लोक कितें करतात तांकां खाली तात्कालीक सुटका ते आशेतात. टेम्पररी रिलीफ म्हणटा आमी परमनंट रिलीफ नाका तांकां क्षणिक या तात्कालीक रिलीफ म्हणटा आमी. पण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही. जेजू थंय लाभता संपूर्ण सुटका जेजू थंय मेळटा संपूर्ण सोडवण. आज ही सुटका ही सोडवण आमी जोडीच न्ही. वयल्या बार गाय दुखता म्हणून येयलें पळय मुलां पुसता एका घडयेक ती जावं पुरो दूख मरता जावं पुरो न्ही. डेंटिस्ट दांताचो दाक्तर तुज्या दांताचें पुराय तें करपून काडटाना एक ल्हानशें इंजेक्शन दिता. त्या जाग्यार मात्र थोडो वेळ इल्ली रिलीफ मागीर ताजें पडापड कळटा न्ही. तशें जावंक नजो देखून सो आज जेजू थंय आसा तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सुटका मात्र न्ही संपूर्ण सोडवण हें सत मानून घेवंक आमी कशी वरया. मात्र ही सुटका सोडूंक आमी कशी वरया. ह्या सोडवण्यांत आमी आसा तर हर एका दिसा म्हणल्यार बरी हर एक आमच्या गरजांत हर एक आमच्या कश्टांत हर एक आमच्या विघ्न अनवारांत ताजो आदार ताजो आसरो आमकां सदांच लाभता. देखून जर तर असली सुटका असली सोडवण आमी आशे नासतना तात्कालीक क्षणीक खाली आमच्या गरजे प्रमाणे मात्र जेजू अशें आयल्या तर ताज्या लागचें भक्सने मागया. हेरांक ही संपूर्ण तरेन जेजूच्या एकवटांत रावून जेजू थंय जिवीत जोडूंक शिकोवच्या बदलाक तांकां तांच्या खाली संवसारीक गरजांक मात्र आमी जेजू अशें हाडलां तर एकामेका लागचें भक्सने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच अंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या जगत्राच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. Dewa गोत्सर्गी आणि शांततेच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या
देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्या पवित्रज्ञ सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांक सुटलो मोग केलो की आमकां पातक्यांक परत तुजी भुरगीं जावन स्विकार करूंक आनी आमच्या पातकांतले सोडूंक तुज्या पुता जेजूक तुवें संवसारांत धाडलो आसता ताका वळखून ताका स्विकार करून ताचे थंय मात्र आसा आमकां जिवीत म्हणल्यार समजून कोण तुज्या एकवटांत आयल्यांत तांकां सदांच तुज्या एकवटांत रावून तुका महिमान जावंक आनी तूं कितें खुशी व्हरता तें करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे निर्गमन अवस्वर 11 वळ 10 उपरांत 12 1 ते 14 पर्यंत एक्झोडस chapter 11 verse 10 then 12 1 to 14 मोइजेन आणि आरोनान ही सर्व आजपां फाराव्या मुखार केली पण सर्वेस्परान फाराव्याचे काळीज धारून केले देखून ताणे इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वसूंक सोडले ना इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आणि आरोनाक म्हणले हो महिनो तुमका सर्व महिन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो महिनो तो तुमका जातलो इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या महिन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय एक घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणे आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्यां संगी मेळून तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली दादली आनी एका वर्साची बकऱ्या वा बकड्या मदली तुमी ती विंचयेत ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जिविशी मारूंक जाय उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दारवताच्या दोन्ही खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक ती सारोंक जाय तेच राती शेळयेचे मांस तुमी खावंक जाय उज्यार भाजून बेखामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवे तुमी ती खावंक जाय जिवे वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे न्हय बगार सगळी शेळी तिची तकली पांय आनी आनकटी वेगळी करिनासता उज्यार भाजून तिचे मांस तुमी खावचे सकाळ पर्यंत कांयच दवरचे न्हय जें कितें उरता ते तुमी दीस उदेवचे आदी लासूंक जाय हे परी तुमी ते खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा पांयाक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया वेगी वेगी ते खाया सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशांक जावं मनसतीक जिविशी मारतलो हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पोर तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेची रगत एक खुणा जातलें ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे खर्ग तुमचेर येवचे ना हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझ्या सर्वांतल्या हांव भक्तीनी आळटा. तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे उपदेश हांव तेंपाक येता. सोम्यातांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळी 1-8 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल chapter 12 verses 1 to 8. साबत विशयांतले सवाल. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान समकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कोणशे मोडणूक खावंक लागले. फारिजावांनी पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे. हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय म्हणटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात. तर मनशापूत साबताचो धनी. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. जेजू तेंची वीज जोडूंक कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल हांवें वाचलें, एका पुलिसान एका मनशा लागीं विचारलें, तुजें क्रेडीट कार्ड भायर पडलां जाल्यार तुवें कित्याक कंप्लेन करूंक नाय. तुजें क्रेडीट कार्ड भायर पडलां तरी तुवें कित्याक कंप्लेन करूंक नाय म्हणल्याक त्या मनशान जाप दिली, तो क्रेडीट कार्ड सोरलो सोर म्हज्या बायलेवनी उणें करसिता देखून म्हणलो. तो क्रेडीट कार्ड सोरलो सोर म्हज्या बायलेवनी उणें करसिता देखून हांवें कंप्लेन करूं ना म्हणलो. कितें समजता तुमकां? टेम्पररी सोल्युशन. क्रेडीट कार्ड ताज्या बोल्सांत आसलें जाल्यार बायल जायतें करशी ती, पण ताणें गेल्ल्या वरी सोरान बायलेवनी उण्यार करचूंक तें वापरलां देखून हाका कांय प्रॉब्लेम ना. थोड्या म्हयन्या पयलीं आनी एक गजाल हांवें वाचली. एकलो सायकॅट्रिस्ट सरशी वता आनी म्हणटा कावन्सिलींग करच्या, कावन्सिलींग दिवच्या कावन्सिलर सरशीन वता आनी म्हणटा, धनिया हांवें म्हज्या बायले विरोध कितें सूख केल्यार म्हजी बायल तिच्या भावाक बंबयतना आपयता आनी आपोवन हांगा सरसरीत म्हाका वाजयता आनी ताका आपोवंक आनी ताका फाटीं वचूंक म्हजेंच क्रेडीट कार्ड वापरता. म्हाका इल्ली कुमो कर धनिया म्हणून. ह्या कश्टांतल्यान हांवें कशें भायर येवचें?
बायल म्हजी तिच्या भावाक बॉम्ब येता ना हाडयता आनी तो येवन म्हाका बरें सरसरीत वाजयता. ताका येवंक की फाटी वचोंक की म्हजी बायल म्हजेच पयशे खर्चिता. ह्या कश्टांतले म्हाका परिहार दाखोवन दी म्हणटाना हो कावन्सिलर ताका म्हणटा सगळ्यांचे प्रॉब्लेम येन्स कश्ट नातले कोणी नात. सगळ्यांक तांचे तांचे दोस आसात. पूण तुका एक हांव सल्ला दिता तूं गांवांत वचून बंबयत राव. तुमी दोगां बंबयत रावा आनी ते बंबयत रावल्यार तोय बंबयत आसा न्ही बायले भाऊ थंय ती येवन वता देखून तुका पयशे उरतात म्हणालो. जावं पुरो तुमकां हें आयकता आनी कित्याक वो सांगता गी. मिसाच्या सुरवेर तुका आनी म्हाका आमकां सांगलें भाव भयणीनो मनीस सोल्युशन सोदतना टेम्पररी सोल्युशन सोदता. तांच्या संवसारी जिवितांत हर एकलो कितें दूख आसा ती दूख परमनंट पयस करूं नाका तात्कालीक. हांवें सांगलें न्ही केले दूख लागलें म्हण कितें मुलां पोसचें. कसली पिडा आयली म्हणून काल गेलो कसाय कन पियोस म्हूण आसो मेत ती उमटून काडूंक आमकां नाका. त्याच भशेन आमच्या आत्मीक जिणी ती आमकां थोड्यांक आत्मीक सोल्युशन थोड्यांनी दिलां टेम्पररी सोल्युशन. पाता केलें वचकुमसार जालें तें टेम्पररी सोल्युशन. पण आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आमच्या आत्मीक जिवितांत परमनंट सोल्युशन आसा. आनी तें परमनंट सोल्युशन खाली एकल्या ते मात्र आसा. सकाळीं थंय वाचलें इल्लें एकलो आमच्या इंडियान धाकटेर आसा खंय ताचें नांव दिलां तें ईसा असाहा म्हणून. ताचे सशीन जायतो लोक येता व्हडले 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 फिल्म स्टार्स हिरो आनी पळय डायबिटीसाक तो सारकें वखद दिता आनी कितलेंय तुजें डायबिटीस आसल्यार तो कंप्लीट काण सोडटा. ताचे उपरांत व्हडलें आर्टिकल बरयलां तातूंत. आनी तेय सर ताणें सांगलां हे दुसरे धाकटेर येताना कितें करतात तुका ते वखदां दितात त्या वखदा वरवीं तुका वेगी मोरान येता मात्र न्ही तुजे किडन्यो पाड जातात मात्र न्ही तुजे आनी हे सायड इफेक्ट मस्त आसात देखून वसनातल्यार बरें म्हणटा हो धाकटेर ईसा आसा. पूण ताजें थंय एक हें आसा सोल्युशन आसा तो तुजें तें आसलें डायबिटीस टोटली काण सोडटा. ताजे उपरांत तुका डायबिटीस म्हणलें येवचें ना. तुवें कितेंय खावेत कितलेंय खावेत कंप्लीट सोल्युशन. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत म्हाका आनी तुका आमकां आमच्या आत्म्याक बाचावी जोड दिवचें. तुज्या आनी म्हणजे आमच्या आत्म्याक सुटका सोडवून दिवन सुटका आनी सोडवून जोड दिवचें. कोणें म्हणलें एक सत. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जाणा जावया तें जावन आसा प्रतिरूप नव्या सोल्ल्यांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताका सत मानतल्याक बसयलेल्या त्या ससनाच्या जिविताचे. आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 11 आनी वळ 10 तावन आयकुया आनी उपरांत अवस्वर 12 वळ 1 तावन 14. मोइचेन आनी आरोनान ही सव अजापां फाराव्या मुखार केली. पळय न्ही इस्रायल लोक इजिप्तांत आसा 400 वर्सां थंयसर आसून कश्टून इस्रायलीच्या हातांत ती कश्ट दोगदनी बघून आसात. ताचे पयले वास निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 7. निर्गमाचो बूक अवस्वर 3 वळ 7. आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दलदीरपण पळयलां. इस्रायल लोक इजिप्तांत कश्ट जाता म्हज्या लोकांचें दलदीरपण इजिप्तांत हांवें पळयलां. तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तात्कालीक सुटका न्ही टेम्पररी सुटका न्ही. ह्या म्हज्या परजेक इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांतले सोडूंक तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडूंक पळया न्ही त्या कश्टांतले परमनंटली तांकां सोडूंक इजिप्त घरांच्या हातांतले तांकां सोडूंक कितें करता. आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या हित्तीतांच्या आमोरीतांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. सुटका दिवंक हांव आयलां. देखून ताणें सांगलां जेजू आयला जिवीत जावं
जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं. सोडोवंक हांव सकला देवून आयला. आज तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच कोण सोडयता? तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच आज कोण सोडयता? भाव भयणी सत जाणा जाल्यार मागीर आमी कोण पळय आमकां सोडयना तांच्या फाटल्यान वेची गरज ना, वेळ विबारचो गरज ना, पयशे विबारची गरज ना. देखून म्हज्या शिकवणेन मात्र न्ही, म्हज्या कंतरांनी तुमकां हांवें दाखोवन दिलां. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. आनी हर एकल्याक ताका सत मानतल्याक जेजू सोडयता म्हणलें सत आज कशें तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जाता पळय. देखून ह्या लोकांक इजिप्तांत कश्टोच्या लोकांक सोडोवच्या खातीर देव कोणाक विंचता? थंय हांव धांवून गेल्ल्या मिदियानांत वचून रावल्ल्या मोइजेक विंचता आनी ताच्या बाबा आरोनाक. देखून वळू कितें 10वी वळू वाचपात्यान मोइजेन आनी आरोनान ही सर्व अजापां फाराव्या मुखार केली. देखून सर अजापां करून दाखयतात ते. कित्याक फाराव्यान तांकां वचूंक सोडीचें म्हणून एक अजाप करून ते ताजें मन बदलूंक ना. देवान मोइजे मारिपात आरोना मारिपात 10 खरगां धाडन फाराव्याचें पात्र कितें म्हणल्यार फातर जाल्लें खाळीस मोवाळायचे पडले. देखून जायतीं अजापां मोइजेच्या हातांत आसली बेतकाटी धरणें घालतना सोरोप जावचें अजाप. मादने ताजो हात भितर घालून भायर काडटना कोड जावचें अजाप. परतून भितर घालतना नितळ जावचें अजाप. ह्या ती बेतकाटी नील न्हंयच्या उदकाचेर मारतना रगत जाल्लें अजाप. मात न्ही हाजें मौन बदलूंच्या खातीर खरगां वयर खरगां खरगां वयर खरगां धाडन जायतीं अजापां केलीं. आनी त्या वरवीं पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें. पळय आनी किंची अजापां केल्यार वो मोवाळान ताजें काळीज धारून जालां. देखून निमाणें एक देव अजाप करूंक पळयता. अजाप न्ही कितें करूंक बेता आयका मुखार. देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वचोंक सोडलें ना. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. ताणें वचोंक सोडलें ना म्हणून देव वगो रावना भाव भयण. देखून तुमकां कश्टांचे मनीस कश्टानूच रावतात वय. विश्वासाणी नाकात, भावार्थसाणी नाकात. ताणें वचोंक सोडलें ना म्हणून देवान अजापां करची ह्या आपल्या लोकांक दिली बसवणी पाळी नासरा रावची पळयता आमी. पूण देव ताजें योजन मुखार दवरता. कितें तें योजन? हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. फाराव्यान डेट फिक्स करूंक ना जाल्यार, फाराव्यान तांकां वचोंक सोडूंक ना जाल्यार, ताणें वचोंक सोडूं ना म्हणून आनी तांची टिकेट बूक करूंक ना जाल्यार देवान बूक केल्या. भाव साबार पटी पळया न्ही आमी विचारता आमकां रजा जाय म्हणून आनी दोनी आमकां बॉस आमकां रजा दिना, आमकां परमिशन मेळना न्ही. हांगात हांव शिका. फाराव्यांनी तांकां वचोंक सोडूं ना. फाराव्यात हांव तांकां परवानगी मेळोंक ना म्हणटानी वेची वचो दीस ह्या डेट फिक्स करूं ना. पूण देवान केल्या. देखून कोणाक देवाचेर विश्वास आसा तेणी फाटल्या दिसांनी म्हाका सांगलें फादर अशें अशें रजा पास जायना. जाता न्ही. टिकेट मेळना, मेळटा. प्लेन आनात येतात. फ्लायटां बंद जाल्यांत ना, स्टार्ट जातात. कोण करता? संवसारी म्हणच्याक स्टार्ट जायनात. आतां हांवें आयकलें आवय तिगे हुशार ना, सिरियस आसा म्हणून थंय जावन येताना बॅरीन जावन येताना ना ना वचो नाका, एकदम सडलां कोरोना सडलां म्हणून वचनाका म्हळ्यार आवयच्या मोगान वडणी ती कश्ट जाता. म्हाका कश्ट सोसूंक आसल्या वडणी म्हणून आवयच्या मोगान येवन आवयची 2 म्हयन्यांत सेवा साखरी करीत आसा. कोणें वचनाका म्हणल्यार तांकां रावल्ल्यांक कोरोना आयलां. हाका आयिल्ल्याक आवयची सेवा केल्ल्याक येदोळ कांय जावना आनी की मुखारी कांय जावचें ना.
आनी उक्त्यान म्हणटा खंय ती बहीण हांव कोरोनाक भिवून येवन हांव देवाक भिवून आयिल्ली देवान म्हाका राखला म्हणून देखून फाराव्याक भिवूंक वचनाकात म्हणटा देव आरोणाक आनी हाका फाराव्या मुखार तुमी भियेनाकात देखून हांगा मैजू आनी हें आरोण देवाक भियेल्ले जावन आसात देवाक मानवाल्ले जावन देवाक विश्वासी रावल्ले आसात पूण सांगुल्लें करा साबार जाणां सांगुल्लें करूंक नाका देखून हांगा मैजे मारिपात आरोणा मारिपात इस्रायल प्रजे कितें करीत जाय हर एका कुटुंबाच्यान एक एक शेळी तालास करीत जाय म्हणटा आनी एक घराण्याक एक शेळी एका कुटुंबाक एक शेळी हाच्या पयलीं हांवें तुमकां गुंडायची शिकोवन दिल्या हांगा हें उतार आयकत जाल्यार हर एकल्यानी आतां समजा जाय तुमच्या घराण्याक एक शेळी तुमच्या कुटुंबाक एक शेळी तुजें कुटुंब बचाव जायचें जाल्यार ही शेळी गरजेची भाव भयणीनो ही शेळी तालास करची गरजेची सारकें ऐका हा हें देवाचें उतर आयकत जाल्यार हर एकल्यान सारकें समजून घेया तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जायचें जाल्यार ही एक शेळी गरजेची आनी खंयची शेळी कसली शेळी न्ही कसली शेळी वास मुखार ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजारा संगी मेळोवन एखादो शेळी व्हड आसा कुटुंब ल्हान आसा घोव आनी बायलां दोगांच आसात या कोणी एक सुरू आसा देवाची उतार सांगता ती शेळी खावंक एकल्याक चड जाता जाल्यार कुटुंबाच्यांक न्ही जाल्यार शेजारच्यांक तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवन दी पळय कितलें गरजेचें पळया हाजो अर्थ कितें बेगीन तुमकां समजतलो हाजो अर्थ कितें ही शेळी तुवें आनी हांवें आमी तालास करची हर एका कुटुंबान तालास करची कुटुंबाक ती चड जायत जाल्यार हे कुटुंबाक सांगाता घेवन त्या शेळये सांगाता जेवण करचें गरजेचें हर एक लोक कितले खातालो तें पळोवन शेळी वेंचूंक जाय पळया न्ही थोडे आसात न्ही कितलें खावचें हांगा देवाची उतर सांगता हर एक लोक कितलें खातालो त्या प्रमाणे कुटां व्हडलें आसल्यार व्हडलो बकरो मारतात न्ही आतां कुटुंबांत 10-12 जाण आसत जाल्यार एक कोंबो पावना 2-3 कोंबे मारतात न्ही ते कोंबे मारतात हांगा तशें न्ही शेळी दोगांत आसत जाल्यार ल्हान ह्या 10 जाण आसत जाल्यार तिका व्हड ह्या 25 जाण आसत जाल्यार आनीक व्हड एकलो कितलें खावंक शकता तें पळोवन ती शेळी तालास करी जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली हें गरजेचें तुमच्या कुटुंबाक तुमी विसरली शेळी आयब नातलेली शेळी घे म्हणलें सवाल देवाच्या भुरग्यानो तुमच्या कुटुंबाक तुमी विसरली शेळी आयब नातलेली शेळी गी या आयब आसलेली शेळी सारकें समजून घेया हाजो अर्थ तुज्या कुटुंबाक तुवें कोणाचो देवाचो स्थान मान दिलाय संवसारी मनशाक गी धन्याक गी वडिलाक गी ह्या सांताक गी सांतिनेक गी आंजाक गी हांगा देवाचे उतार सांगता शेळी जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब कसलेंच आयब नातलेली तरी आयब नातलेली शेळयो कितल्यो आसात तुका आनी म्हाका आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे आयब नातलेल्यो शेळयो कितल्यो आसात कोण ती आयब नातलेली शेळी थोडे फावटी हांव सांगतना अशें देवाचें उतार काण तुमकां हय सतां उगडापी करता थोड्यांक दुखता न्ही बेजार जाता न्ही तुजें कुटुंब बचाव जायचें जाल्यार ही आयब नातलेली शेळी जायचे आनी ती आयब नातलेली शेळी कोण पळोवप ह्या पेद्रूचें पयलें पत्रा वचोन 1:18-21 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21 कितें बरयलां थंय तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात देवोन आयल्या हर एकल्याच्या जिवितांत पुर्वजांतान देवोन आयला मालगड्यांतान देवोन आयला जसो बापूय तसो पूत म्हणटा न्ही तुमच्या पुर्वजांतावन मालगड्यांतान देवोन आयलेले व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात आयका आमकां सोडयलां कोणें सोडयलां तुमी जाणात अशें सोडयल्ले रुप्यान वा भांगारान न्ही वा नास जातेल्या मालांनी न्ही बगार आई बावीन आतां आयका तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां भांगारान न्ही ह्या रुपयान न्ही ह्या खंयच्या सांता सांतिनेन न्ही आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या शेळयेच्या म्हणजे
क्रिस्ताच्या अमोलिक एकच रक्तान शेळी आसा भावा बहिणीन आई बाबीन खातावीन जाल्ली एकच शेळी आसा आनी ती शेळी जावन आसा जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेली एकच शेळी सगळ्या संसाराक देवान विंचलेली न मेरलेली एकच ती शेळी आम्ही वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत अवस्वारी जुआंच्या वांजेलांत अवस्वारी 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 दुसऱ्या दिसा आपणास अशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे पळया देवाची शेळी पळया ही शेळी आनी कोणी न्ही जेजू तुझे मुझे आमचे पाप धुवन काडटा ती शेळी या आयब नातलेली कातावीन या पाताक करी नातली शेळी आनी कोणी न्ही एकलोच भाव भयणीनो जेजू कितें वाचलें परत वाचे दुसऱ्या दिसा आपणास अशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळे पळया देवाची शेळी पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती पळया न्ही देखून आज कशें इजिप्तकारांचे पाप काडचे खातीर जावं पुरो तांणी त्या दळा इजिप्तकाराच्या गुलामपणांत तावन दगदन सुटका जोडचे खातीर देवान तांकां सांगलेली ती शेळी जावं पुरो तांणी विंचलेली शेळी आनी हर एका कुटुंबान एक एक विंचलेली हांगा आतां हर एका कुटुंबाक एक एक ना सर कुटुंबाक एकच शेळी शेळयेच्या जेवणांत या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेता तर आमी जाता एक कुटुंब आतां पाटी तुमकां सोडयलेलें रुपया भांगारान न्ही आयब नातलेल्या कातावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान देखून तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता क्रिस्ताचें अमोलिक रगत देखून 26 वर्सां पयलें जेन्ना हें सत म्हाका उगडापेन जालें त्या दिसता चुका नासतना हर एक दिसा साबार फावटी एनॉयंट मी लॉर्ड जीसस विथ द पावर ऑफ युअर प्रेशियस ब्लड protect me Lord Jesus with the power of your precious blood cover me Lord Jesus with the power of your precious blood apply your precious blood on the doors of my heart doors of my soul and doors of my body देखून तुका आसतलें तें त्या लावचें गरजेचें त्या अमोलिक रक्ताच्या शेळयेच्या रक्तान तुका आसतलें तें लावचें गरजेचें आतां पयल्या वचपाना म्हाका आयकूंक मेळटलें ती शेळी मारल्यार पावना मांस खावेत पूण रगत कितें करीची ऐका शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली दादली आनी 1 वर्साची आनी सर म्हातारी न्ही म्हणटात न्ही म्हातारी कातुड्डी म्हणून कात आनी हाडां आसली मात ती न्ही ह्या जीव नातली न्ही म्हळ्यार 1 वर्साची म्हणटा ना पुट्ट कितें म्हणटात पुष्टी 1 वर्साची ती शेळी बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत जात पळय नाकात बोकरो गी बोकडी गी म्हणून देवाचें उतर सांगता बोकड्यांत हांव विशेत या बोकड्यांत हांव तुवें विशेत ह्या म्हयन्याच्या 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय विंचल्यार मात पावना तिका सांबाळूंक जाय बरें करून तिका सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय ऐका न्ही देवान सांगल्या प्रमाणे 14 दीस सांबाळूंक जाय आनी त्या दीस सांज जाताना त्या शेळयेक मारूंक जाय आनी कितें करूंक जाय मारून उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात कळ्ळें पळय आनी गे या शेळयेचे रगत ज्या घरांत शेळी मारतात आनी कोण त्या घरांत आसली त्या शेळयेचे मांस खातात तांणी कितें करीत या शेळयेचे रगत त्या घरच्या दारवतांच्या दोनी कांब्यांचेर आनी ताचे वयले पाटयेक वयल्या पाटयेचेर आतां घरा दारवंत कसो आसता आमच्या घरांचे दारवंत कशे आसतात न्ही दारवंतांक वयली एक पाटी आसा आनी दाव्याक आनी उजव्याक दारवंत आसतात न्ही हांगा सांगलां दोनी दारवंतांकी सारयचे आनी वयर पाटयेकी सारयचे आनी आतां वयर पाटयेक सारयतना
ह्या धर्मांत सर येतना रग सकला पडटा गे थोड्याच म्हयन्या पयलीं हांवें एक ह्या विशयांत एक बरें एक ल्हानशें चिंताप वसलें कित्याक त्या पाटयेर कित्याक धर्मवंताचेर म्हणून ताचो अर्थ कितें म्हणून बऱ्यान एका बऱ्या सोम्याच्या मोगान बरलेल्या एका भावान शिसान ताजें वर्णन दिलां तो जावन आसा गुर्त जेजूच्या दोनी हातांच्या गायांचो आनी तकले तणवळच्या रक्ताचो आनी तकले तणवळिल्लें रगत धरणीर पडटा न्ही पाटयेर तूं होसार येताना पडटा न्ही किळयल्ल्या पांयाच्या त्या गायांचो गुर्त जांपरो त्या दाळ तांकां त्या दाळ तांणी हें सरस्परान सांगिल्लें बरें केलें रगत दोनी दारवंताचें सारयलें पाटयेचें सारयलें पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां समजता जेन्ना तूं आनी हांव तेंच आमोले रगत आमच्या कपालाचेर आमच्या हृदयाचेर आनी आमच्या दोनी बावळ्यांचेर आमी सारोन आमी तें संरक्षण मागता त्या दाळ तुका आसा भाव भयणीनो सुटका सोडवून तुमी वाचलां जावं पळय ह्या दिसांनी फाटल्या 2 वर्सांनी आतांच्या पाप साहेबान आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीजस म्हणून ताणें सबार फुटी म्हणलें आयकलां तुमी आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीजस जेच्या आमोलेक रक्ता वरवीं म्हाका वॅक्सिनेशन जालां म्हणून आनी कोणाच्या कुडींत त्या आमोली रक्ताचें वॅक्सिनेशन जालां त्या रक्ताक खंयचेय कोरोना खंयचेय व्हायरस जावं दी कोरोना जावं दी झिका आनी कोणी लागीं येवंक शकची ना आय एम वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस देखून आमकां विचारी आर यू वॅक्सिनेटेड बाय द प्रेशियस ब्लड ऑफ जीसस संवसारांत आमकां केदोळा मेळटा वॅक्सिन म्हणून धांवन येतात न्ही गरज ना भाव भयणी आनी कोणी वत्ताय करूंक ना आज तांच्या बिझनेसा खातीर जावं पुरो तांच्या रेकॉर्डा खातीर वत्ताय करता जावं पुरो कोणी वत्ताय करूंक ना तुवें आनी हांवें आमी क्रिस्ताच्या आमोले रक्ताचें वॅक्सिनेशन पयलें घेतलें कित्याक हांगा फरमायलां 7वी वळ परतन वाच त्या शेळयेचें रगत उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवतांच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयल्या पाटयेक ते सारोंक जाय तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय पळया न्ही मांस तुमकां खावंक आतां हें मांस खावचें म्हळ्यार गम्माता खातीर न्ही भिये नाकात शेळयेचें रगत तुमच्या घराक थंय एक सुचन संकेत तें घर ताज्या स्वाधीनतानी केलां म्हणून सरस्परा देवान ताजी बसवणी संपूर्ण करूंक तो एक गुर्त म्हणून पूण शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय आनी कशें खावंक जाय उजार भाजून बेकामेर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवे तुमी ते खावंक जाय पळया न्ही खाली उजार भाजून खावंक जाय म्हणटा देवाचें उतर मसाला घाल न्ही संवसारी रितीन आमी पार्ट्यो करतना बरें हें करून मसाला घाल न्ही बार्बेक्यू करता कशें मॅरिनेट करून करता आनी कशें बरें मसाला फ्राय करता आनी कालें तावा फ्राय करता आनी कालें रवा फ्राय करता तें बरें गम्माता मारूंक न्ही हांगा पोरण्या तेस्तामेंत खंयच्यो बालयो भेटयल्यार अश्यो भेटोवंक नात संपूर्ण तरान रगत वारयलें आनी ती शेळी गी तो पाटको गी हें गी तो उजार बली जावन ताका भेटयलो सरस्पराक पण हांगासर देव म्हणटा ती बली भेटोवंक न्ही तर रगत घरच्या आदारवंताचेर आनी त्या पाटयेचेर सारया पूण मांस तुमी अशें खावंक जाय तें भाजून खावंक जाय उजार भाजून खावंक जाय जिवें वा उदकान उकडलेलें तिचे कांयच खावचें न्ही जिवें खावंक न्ही ह्या उदकांत उकडून खावंक न्ही उजार भाजून खावंक जाय बगार सगळी शेळी तिची तकली पाय आनी अनकिटी वेगळी करिनासता उजार भाजून तिचे मांस तुमी खावचें पळया न्ही सगळी शेळी भाजून काडूंक जाय आनी मांस तुमी खावचें अनकिटी खावंक सांगूं ना पूण भाजतना सगळी मांड्या समेत तकले समेत शिमटे समेत सगळी भाजूंक सांगल्या पूण तिचें मांस तुमी खावंक जाय सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही दुसऱ्या दिसाक दवरूंक ना अशें म्हणटा हांव काल वाचून नियाळ करतना हांगा बरयलां त्या दिसाचें त्या दिसाकच मान्ना दिल्ल्या वेळार त्या दिसाचें त्या दिसाक दुसऱ्या दिसा दवरूंक ना न्ही जेजूनी ताजो काल उंडो आनी वायन दिताना घेया आनी खाया म्हणून ताणें दिलें त्या दिसाचें त्या दिसाकच
मग ही सवय खंय आयली हें काण भितर दवरची. आमकां तो विचारया मिसाच्या बलिदान वेळार आमी ते उडासा करता बलिदान भेटयता आनी आसले आमी सकड सेवन करता काण कित्याक भितर दवरता. हांगा देवाचे उतार सांगता देखून हे सवाल म्हजे न्ही. कितें बरयलें कितें वाचलें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचे नाही. सकाळ पर्यंत दवरचे न्ही म्हणून बरयलां. सकाळी पर्यंत कांयच दवरचे न्ही. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदोवचे आदीं लासूंक जाय. एखादा उरल्यार तें लासूंक जाय. दुसऱ्या दिसा दवरूंकच ना म्हणटा देवाचे उतार. बट असो अर्थ कितें भाव भयणी न्हू. तितून पर्यंत दुसऱ्या दिसा आमी तें कालचें उरलें न्ही. केदाळे हांवें सांगलां जेजू तें तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें नवें सदांच नवें. आतांय नवें सकाळी नवें पोरणें जायना तें. हेब्रां बरयलें पत्रां 13:8 न्ही. काल तोसो आजी तोसो सदां काळ तोसो सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आतां आनी सदां सोमी जेजू तोसो काल आज तोसो सदां काळ तोसो आतां आनी सदां. कितें बरयलां Hebrews chapter 13:8. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा थोड्यांक तोच. आमकां जेजू नेंगी हें काल बाळोक आज जावं पुरो संवसारी फाल्यां जिवन जाल्लो. साबाराच्या जिवितांत सत ज्ञान आसल्याने अशेंच केलां भाव भयणीन. पूण म्हाका आनी तुका आमकां जेजू सदांच हर एक घडी नवो. हांवें तुमकां सांगलां लेमेंटेशन chapter 3:22 वेळापाच्या बुकांत 3:22 सदांच नवी नवी सकाळच्या दोवा बरी. लेमेंटेशन म्हळ्यार वेळापाचें ग्रंथ 3:22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना. सोंपाना. ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. अंत ना. हर सकाळी ती हर नवी. सकाळी ती नवी हर घडये ती नवी. देखून इतलो काळ तो हांव सोम्याक वळखता म्हणटना सोम्या समोग पोरणो जायना जायना. ताजी दया म्हाका काकूळ जायना. सदांच नवी सदांच जिवी. आज सभा जाणां जेजू पोरणो जाला म्हातारो जाला. सभा जाणां जेजू इतल्या वर्सांचो जाला. ना भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक सदांच एकच. काली तोसो आजी तोसो फाल्यां तोसो सदां काळ तोसो. देखून उरिल्लें म्हणजे आतां दोर सुकुल्लें बेळशेल्लें 2 दिसा तें पळय संवसाराक संबंद जाल्लें. देखून हांगा जेजूच्या एकवटांत आमी येताना हर एक फुटी नवें नवें आमी जेवता नवें नवें आमी आयकता नवें नवें आमी खाता नवें नवें आमी पियेता. देखून तूं जेजू म्हळ्यार नवो वायन पोरण्या चिलान घालूंक जायना म्हणल्यार अर्थ वो. नवो वायन पोरण्या चिलान घाल्यार ती पोरणी चिलां पिनतात म्हणल्यार अर्थ वो. ती हर एक घडी ह्या नव्या जिवानांत आमी वाचता न्ही कोलोसाकारांक बरयल्या पत्रांत 3:11 कोलोसियन्स chapter 3:11 ह्या नव्या जिवानांत म्हणटा देवाचे उतार नवें जिवन. ह्या नव्या जिवनान ग्रेक आनी जुदेव सुनत केल्ले आनी सुनत करिनात. देखून जेजू सवे म्हजें जिवीत नवें काली नवें आयज नवें फाल्यां नवें हर एक घडी नवें. हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू काळ. नवें आनी जिवें. देखून हर एक घडी नवें हर एक घडी जिवें. आनी देखून तूं म्हणटा न्ही जेजू सांगता देवाचें उतार. देखून आमी वाचता हेब्रां बरयल्या पत्रां 4:12 देवाचें उतार नवें मात्र न्ही जिवें आनी क्रियात्मक म्हणटात. कित्याक ऐका देवाचे उतर जिवें आनी क्रियात्मक ते जिवें देखून हर एक घडी तें नवें. तें नवें देखून जिवें देखून हर एक घडी तें क्रियात्मक. आमच्यो गाडयो पळय वर्न आवट जातात आमचे पळय कुडी वर्न आवट जातात तशें जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पोरणो जायना. ह्या कितें म्हणटात वर्न आवट म्हणटा आमी जोरोन वचना. जायत्यांक आज जेजू खरो जेजू तांचे देना देखून तो जोरोन गेल्ल्या बरी. देखून हर एक घडी सोम्याच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार तशें भाव भयणीन. देखून सांगा इस्रायल तांकी तशें सांगलें
कांय उरोवंक ना, दुसऱ्या दिसाक दवरूंक ना. कितें उरलां जाल्यार तें तक्षणाच कितें करा, जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय. लासून सोडा, ताजेर नाका परवसो. तें दवरूंक ना, तें लासून सोडा आनी तयार जाया मुखार वचूंक, सोम्याच्या एकवटांत आसूंक, सुटका सोडवून जोडूंक. हे पोरी तुमी तें खावंक जाय. कशें खावंक जाय? तुमच्या कामराक पाटो बांदा. कित्याक म्हळ्यार तयार जावन आमी खावनूच बसच्या खातीर न्ही. खंय गीत पडल्यार मोड्याचेर ते खावनूच बसतात. हांगा त्या खातीर न्ही, सोम्याक घेया, सोम्याक खाया, सोम्या सोम्या रावा आनी तयार रावा. पेंगटाक पाटो बांदून तयार रावा. तशें तुमी खायचे. पांयांक वाणो घाला. पांयांक वाणूक केदाळ आमी घालता. वाणूक घाल्ल्या उपरांत बसता आमी. वाणूक घाल्ल्या उपरांत इमिडिएटली आमी भायर सरता. शेळयेक आपणायल्ल्यानी, शेळयेक सेवलेल्यांनी ह्या शेळयेक कोणें सेवलां तांणी. अशें वाणूक घालून तयार आसल्या बरी, पेंगटाक पाटो बांदून तयार आसल्या बरी. सुटसुटीत हांवें जायते सांगलां न्ही, सुटसुटीत, उर्बेवंत, उमेदीन भरलेले आनी सोम्याच्या मोगान जळचे तसले. त्या प्रमाणे तयार जावंक सांगता इस्रायल परजेक. तशें तुमी खायचे. आनी हातांत एक दांडो घेया. हातांत एक दांडो घेया. तयार आसात. खावन वाणू घालन तक्षण भायर सरोंक. देखून आज सोम्याक कितें म्हणटा स्विकार केल्ल्यानी तशें आसा केन्नाय तयार. म्हज्या जेजू खातीर हांव जेजू सेवला, देखून हांव सुटसुटीत हांव म्हणटात न्ही संवसार रितीन उळवुळो न्ही, म्हळ्यार सोम्याच्या मोगान भरलेलो, कुरप्यान भरलेलो, ह्या ताज्या आत्म्यान भरलेलो, सुटसुटीत. ते एक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें. पूण तें दिसना कित्याक आमचें तें साबार जाणां दिसना आमी केलां म्हणटात. जेजूक आपणायल्लीं, जेजूक नेसल्लीं म्हणल्यार बरी कित्याक दिसना. देखून हांगा सारकें समजून घेया. हातांत दांडो घेया. वेगी वेगी ते खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. वेगी बेगीन तें खाया. जायगी नाका की तुमकां वचोंक आसा, तुमकां उतरोंक आसा. देखून जायगी नाका बसून घट्ट खावन पळय इंत आड पडनाका. थोडे पियेतात गोडटात ते खावन खावन इंत सकाळी पर्यंत आड पडटा न्ही. ते संवसारी जिवीत, ते संवसारी जिवीत हांगा तशें न्ही. सोम्याक न्हेसोन, हातांत दांडो घेवन, पांयांक वानो घालून, वेगी बेगीन खावन तुमकां आतां उतरोंक आसा. एक हांवें तुवें आमी समजायचें म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या कुशालायक, संवसाराच्या काना जेवणाक, ह्या संवसाराच्या सुखाक आमी आशेवचें न्हय. आमकां हो संवसार साणूंक आसा, उतरोंक आसा. आज भाव भयणीन हें गरजेचें. केन्नाय तयार. ही शेळी कोणें आपणायल्या, ही शेळी कोणें मान, शेळयेचें रगत कोणें ताच्या घरच्या दरवट्याचेर तें सारयलां. कोणेची शेळयेचें मांस भाजून खावन वानो घालन दांडो घेवन ती आतां तयार आसात उतरोंक. आनी शेळी तुका उतरयता आनी म्हाका उतरयता कोण? हांवें सांगलें सो जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयले. इत्त ती शेळी आयब नातलेली, कांयच दोश नातलेली, कसलेंच पाताक नातलेली. हांवें सांगलां न्ही की जोहांचें पयलें पत्र, जोहांच्या पयल्या पत्रांत वचप 3 आनी 5 तावन मुखार ऐका. पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचें ताचे तें कसलेंच पातक ना. पळया न्ही
देवाचे उतार सांगता ताजे ते मात्र एकल्या ते मात्र कसलेच पाताक ना ताचे सोबे जियेतलो कोणूच पातक करिना. देखून या शेळयेचे मांस कोणे केला, या शेळयेक कोणे स्वीकार केला, या शेळयेचे रगत ताने वारवून होय म्हाका संरक्षण सुटका जोन दिल्या, सोडून जोन दिल्या म्हणून कोण स्वीकार करून मानून घेवन सत मानून आसात तांकां लाभता सुटका. आज ही उतरोवन संवसारांत जायत्या कश्टांक उतरोवन, ह्या विघ्ना उतरोवन आनी कितें आसा तें सगळें काळोख उतरोवन देखून ते श्लोक आसा न्ही, असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय शांती शांती शांती. असत आतां तुका उतरयता सता कोण? हांव सुसत म्हणलो जेजू. काळोखांतून उतरयता तुका उजवाडाक कोण तो? हांव उजवाड म्हणलो जेजू. मरणांतून जिविताक उतरयता तुका कोण? हांव जीव आनी जिवंतपण म्हणलो जेजू. आनी कोणी न्ही, आनी कोणी न्ही भाव. असत आतां सताक वचूंक जाय तुका? हांव सत म्हणल्यार जेजूक ह्या शेळयेक तूं मानून घे. काळोखांतून उजवाडाक तुका वचूंक जाय? हांव उजवाड म्हणल्यार ह्या शेळयेक तूं मानून घे. मरणांतून जिविताक तुका वचोंक जाय? हांव जिवन जिवीत म्हणल्यार ह्या शेळयेक तूं मानून घे. निमान कितें वाचलें? सरस्वतीच्या मानाक सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. अशें करतना ताच्या माना खातीर तूं जियेताय, ताच्या महिमे खातीर तूं जियेताय, न्ही संवसाराच्या मनशाच्या माना खातीर महिमे खातीर. म्हज्या जेजूक हांवें घट्ट धरला, म्हज्या जेजूक हांव नेसला म्हणल्यार सर्त सरस्वतीच्या माना खातीर महिमे खातीर. हांवें तुमकां सांगलां माथेवाच्या वांजलांत वचोर 1:21 आपल्या परजेक तो सोडयतलो. ताजी जाताना ताका तुवें स्वीकार केलाय वयतर, मानून घेतलाय वयतर, तस्सू देवान धाडलेली शेळी म्हणून तूं सत मानताय वयतर. ऐका, ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. देखून जावं पुरो इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतल्या देवान तशें म्हज्या मुखांत आरोना मुखांत सोडयलें, पूण तुका आनी म्हाका आमकां ह्या गुलामपणांतल्या पातकाच्या गुलामपणांतलें. आज पातका वरवीं कसो इस्रायल लोक इजिप्तांत कश्टालो, आज तुज्या म्हज्या आमच्या पातका वरवीं आमी ह्या संवसारांत कश्टांत आसा, कश्टान आसा, गुलामपणांत आसा. पातका तो पातकाचो गुलाम म्हणून देवाचे उतार सांगता न्ही, जोस वांजेला वचोर 8:37 जॉन चॅप्टर 8:34. कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम म्हणटा देवाचे उतार. ऐका, ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. पळया न्ही, तरी इजिप्तांत इस्रायलकार इजिप्तकारांचे गुलाम जावन आसले. हांव आनी तूं आमी कोणाचे गुलाम? इजिप्तांत इस्रायलकार इजिप्तकारांचे गुलाम जावन आसले, पूण आतांचो लोक हांव आनी तूं आमी कोणाचे गुलाम? कितें वाचलें? ताणी ताका आत्तां वाचलें. ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. आमी कोणाचे गुलाम? देखून आमी पातकांत आसां जाल्यार, पातकां करता जाल्यार, पाताक आदारून जियेता जाल्यार आमी पातकाचे गुलाम. आनी ह्या गुलामपणांतले सुटयता कोण? पातकांत हांव सुटका दिवंक संवसाराक आयलो. पातकांत हांव सुटका दिवंक संवसाराक आयलो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमी पातकाच्या गुलामपणांत आसां तर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या पातकाच्या गुलामपणांतले सोडोवची शेळी जावन आसा जेजू. तुका आनी म्हाका ह्या पातकांत हांव त्या जिविताक पावोवची शेळयो जावन आसा, उतरोवची शेळी जावन आसा जेजू. देखून सरस्वरा मानता ती पास्क परबी. पास्क
पास्क म्हळ्यार हांव सांगचें तुमकां पास्क म्हळ्यार उतरोन. पास्क म्हळ्यार उतरोन. पास ओवर आलतोडीत आनी पलतोडीत पास ओवर म्हणटा आमी. देखून इजिप्तकाराच्या त्या गुलामपणांतले तांकां उतरायलें तांबड्या दर्यांतल्यान पाशार जावन उतरायलें. देखूनच आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरोंक आसा. देखून जायते फावटी सांगलां हो संवसार उतरोवन आमकां वचोवंक आसा. यात्रीक यात्रीक सर्व आमी यात्रीक पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. देखून भाव भयणीनो ही उतरण देखून तेदा कितें जाता हें तुमी मानून घेतात जाल्यार देवान सांगलेल्या प्रमाणे तुमी करता जाल्यार त्या राती देव कितें करून खुशी व्हरता. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतलो इजिप्तांतल्यान उतरोन वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो. कळ्ळें न्ही. हांकां बचाव करचे खातीर आपल्या परजेक बचाव करचे खातीर त्या प्रथम जनितांक मनजातींच्या प्रथम जनितांक तशें मनशांच्या प्रथम जनितांक हांव जिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सव देवांक शिक्षा लायतलो. मात त्या इजिप्तकारांच्या देवांकी हांव शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. पळ्या न्ही. आपल्या परजे खातीर देवान तयार केल्लें येवजन पळया. देखून एक कितें म्हणटात काणी न्ही. पास्क परब एक काणी न्ही. देवाच्या महत् कार्याचें घडीत रुजवात. देवान केल्लें विजमितां कितें असर हें कितें म्हणलें जाणा जावंक एक उडास दवरून हर एक घडी हर एका वर्सा ताचो उडास कान जियेवंक. हर एका वर्सा ती संभ्रमूक आसली पास्क परब. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती भाव भयणी न्हू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पास्क परब केन्ना. हर एक वर्सा कॅलेंडर पळोवन आमी पास्क परबाचे आसता न्ही. 40 दीस करें जालो मागीर एक हप्तो बा घेवन हप्तो जालो ताजे उपरांत पास्क परब येता न्ही. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांतली पास्क परब केदाळा. तुका आनी म्हाका आमकां देवान उतरायल्लें केदाळा. पातकाच्या गुलामपणांत हांव तुका जिविताक हाडलेलें केदाळा. तें समरोवच्या खातीर आज तुमकां बेगीन आयको मेळटलें. हप्त्यांत एक दीस साबत असो दीस त्या खातीर तो संभ्रम आसूंच्या खातीर. ताचे पयलें कितें जातलें. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणा जातलें. देखून खंयसर हें रगत सारयला. तुमी म्हजी परसां दाखोवंक तुमी ती शेळी मारल्या म्हजे उतार स्विकार केला. ह्या म्हज्या आज्ञा प्रमाणे तुमी करून तयार आसा म्हणल्यार गुर्त जातलो शेळयेचें रगत. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. समजून घे न्ही. कोणाच्या घराच्या त्या दारवंताक या पाटयेक रगत सारयला त्या घराक जावं दी त्या कुटुंबाक जावं दी हांव वायट जावंक सोडना. तर तुमच्या कुटुंबाक वायट जावंक नजो जाल्यार आज खंयची शेळी तुमी तलास करीचे खंयची शेळी तुमी धरन तुमच्या कुटुंबाक तुमी सोडवून जोडीचे. आज भाव भयणीनो तुमच्या हर एकल्याच्या आतां सांगा ना हांव तुमच्या दारवंताक रगत सारया म्हणून पण तुमच्या कुटुंबांतली शेळी जेजू वयतर त्या कुटुंबाक खंयचेंच वायट जावंक हांव सोडचो ना म्हणटा सुरेस्पर देव. देखून हांवें कितले फावटी सांगलां तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान सारय म्हाका सोमिया तुज्या त्या रक्तान. देखून आज सगळें कितलें गरजेचें पळया तुवें आनी तुज्या कुटुंबाच्या सर्वांनी ह्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण जोडून घेवचें. तुज्या घरा भोंवतणी तुज्या घरा मुखार तुज्या घरा फाटल्यान उजव्याक या दाव्याक थंयसरलें वायट येत जाल्यार तुज्या घरा भितर येवंक तो सोडचो ना. देखून तूं चुकोन आसतना दिसाक राती न्हिदोंक येतना हें मागणें म्हणून आसतना हांव न्हिदना.
Anoint me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Protect me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Cover me, Lord Jesus, with the power of your precious blood. Apply your precious blood on the doors of my hearts and senses. Break all the powers of darkness and give me safety and security and victory. म्हणून ह्याचे आमोलीक रक्तावर मी भाव बहिणी तुका आनी म्हाका आमकां आसा सुटका आनी सोडवण. कितें वाचलें तें? तुम्ही वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेच्या रगात तुम्ही वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक कोणा जातले. एक खुणा जातले. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. देखून तुमच्या घरा हांव सांगता हां एक खूण आसात. तुम्ही जेजू स्वीकार केला म्हणल्यार एक गुर्त आसात. साबार जाण ह्या विशयान हें करतात न्ही की तूं जें कुटाम जेजूक समर्पीत जाल्लें कुटाम म्हणून थंय एक रुजवात आसाजे. जेजू तो मुजो हांव तुजो म्हणलें एक उतार जावंक पुरो. ह्या जिवान थंय जेजूचो एक रुपणें जावंक पुरो. ह्या पवित्र पुस्तक दवरलां जावंक पुरो. एक रुजवात जायत जे म्हणटा देवाचें उतार. खंयसर जेजूचें नांव बरोवन आसा या खंयसर जेजूक महिमा जावन आसात. खंयसर जेजूची स्तुती जावन आसा. खंयसर सगळें कुटाम ह्या घर जेजूक समर्पीत जाल्लें आसा थंयसर थोड्या घरांक गेल्यार खंयचे कोण काले म्हाका कळना. ते थोड्यान बेश्टेलांक हें घाल्यार कुरीस घाल्यार तुमच्या घरा कुरीस येता ना. दुसरे कुरीस येवंक घाल्यार कितें वाचलें तें वायट येवंक. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. ती मुर्ती पुजा करूंक न्ही. ती उगडासाक उगडासाक आमी वचता न्ही जुवांच्या वंजलांत आनी हांव 3 वळतेरा सर्गीन हांव देवून आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशे मोइजेन अरण्यान सोरपाक उबारलो. ऐका जशे मोइजेन अरण्यात सोरपाक उबारलो तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतले. उंच उबारूंक जाय. खाली गुर्त मात्र आमी दवरला उंच उबारलेल्या जेजूक न्ही सोरपाक. नापर अन्य जातीचे ते प्रथेन दवरतात. पूण आमी उंच उबारला जैते वन जाल्ल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतल्या सुटका सोडोवन दिवन ज्या जिवंतपणाचो भरोसो दिल्ल्या जिवंत जेजूक हें भितर पळयतना तुमकां खंयच्या एक्टर आसोय खंयच्या नटन केलें आमकां कितें पडोवन गेला. तुका आनी म्हाका आमकां उडास हाडटा कोण. तुका आनी म्हाका आमकां उडास हाडटा कोण. या म्हजे सशी कश्ट जातल्यान वचन वयतले न्हू म्हणून दितलो विशय म्हणून म्हणजे जू तुमी घेया ते हळू म्हणून हांव शांत स्वभाव असो म्हणून म्हाका सत मानतले असो नास जायना म्हणून कोण तुका उडास हाडटा. म्हाका तें पुराय उडासा घेता. जिवी दिवचे उतार म्हाका उडासा घेता. म्हज्या जेजून केलो त्याग म्हाका उडासा घेता. जसो खरो मोग म्हज्या उडासा घेता. जेजूच म्हज्या दोळ्या मुखार परत परत म्हाका सांगून आसचें म्हाका उडासा घेता. तुमकां कोण उडासा घेता हांव नेना. देखून असता तांकां वायट करिनासतना हांव मुखार वेतलो. कोणें जेजूक आपणायला कोणें जेजूक सत मानला कोणें जेजूक नेसला तांकां वायट जायनासतना हांव मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना. तुमच्या दोळ्या मुखारच तांचे नास जातले. आज कितले जाण आमी जेजूक नेसल्या हांव जेजूक सत मानता जेजूच्या आमले रक्ताचें वॅक्सिनेशन आमकां जालां म्हणटा थोडे आसतात न्ही. आसलेल्यांक घेता धरता. तुमकां सांगलेल्यांक न्ही सत मानतेल्यांक न्ही. कोण पळय तुमची केळकोळां करतात कोण पळय तुमकां पळय आसतात तांकां ते धरता. इजिप्ताचेर नास आयिल्लें ते कर्ग नास करचें ते कर्ग तुमचेर येवचें ना. आनी हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. आयकलें गी खंयचें आमी करता जाल्यार केवळ उगडासाक मात. सुटकेसो उगडास सोडवणसो उगडास. सरस्परान इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ताच्या परजेक इस्रायल तांकां सोडयला म्हणलो उगडास.
देखून आतां जुदेव लोक पास्क परब हर एका वर्सा ते आचरतात उगडास ते इजिप्तान नात आसात की इस्रायलांतले जुदेव आतां इजिप्तांत आसा ते ह्या कोणाच्या गुलामपणांत आसा ते सुटका जोडणं बसयल्या गांवांत आसात मोव आनी दुधवालच्या गांवांत आसात आनी जिवीत जोडणं सरस्प्राक ते जाणा जावन आसात हर एका वर्सा ते पास्क आचरतात उगडासाक मात्र कित्याक समजना भाव भयणीनो सारकें आसा न्ही देवाचें उतर काय उलटा आसा गे ओ दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो तुम्ही तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्या देखून उगडास काढल्या मात पावना सरस्पराच्या माना खातीर सरस्परान आमकां सोडयला म्हणल्या खातीर एक संभ्रम असो दीस जावन तुमी संभ्रमतल्यात संततेतावन संतते पर्यान हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो इस्रायल पर्यंत वोकेत नाही संततीच्या संतते पर्यंत तुम्ही मात तुमच्या संततेन मुखल्या पिळगेनी उगडास काढणं सरस्परसो संभ्रमाच्या सुंगे वो एक कायदो जातलो सरस्पराच्या माना असो कायदो हे मनशांनी केल्ले कायदे न्ही वो कायदो सरस्परान दिल्लो 10 उपादेश मनशांचे कायदे न्ही सरस्परान दिल्ले कायदे 2 वर्ते उपादेश मनशांनी केल्ले कायदे न्ही देवान दिल्ले कायदे जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग केला करा म्हणलें तो मनशांचो कायदो न्ही जेजूचो कायदो देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटा मनशांचे कायदे पाळून गुलाम जायनाकात बदला सरस्पराचो कायदो पाळून सरस्पराची पर्जा जाया सरस्पराक मानता तें करा मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 12 वळी 1 तावन 8 सर मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 1 to 8 त्या दिसांनी एक सब्बाता दिसा जेजू गोवांच्या शेता मदल्यान चमकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणशे म्हूण खावंक लागले फारिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें साबत असो दीस वो कायदो देवा सोदतो 10 उपदेशांत एक दीस साबत असो दीस कसो पाळीचे म्हणून सांगला पूण हांगा साबाताच्या दिसा तो कायदो दिल्ले कोणाक सरस्पराच्या एकवटान नातलेल्यांक दिल्ले सरस्पराक उपराटोवंक सरस्परा विरोध केल्ल्यांक दिल्ले 10 उपदेश सरस्पराक विश्वास रावल्ल्यांक न्ही हांगा कुद्दुशीस जेजू सवें आसा जेच्या एकवटांत आसा जेच्या मोगांत आसात थोडे फावटी सवाल न्ही जेजूय आसा जेचे शिष्य आसात संवसारांत आसात देवान दिल्लो कायदो आसा साबात पाळिनात म्हणून सवाल उदेता भावा भयणीनो पण हांगा कायदे काल्या कायद्या खातीर कायदे न्ही देवाक कितें मानूं जाता तें करच्या खातीर आतां हांवें सांगलां तुमकां ट्रॅफिक रुल्स आसात कित्या खातीर आसात सकाळां की बऱ्या तरान वचूंक येवंक सलीस जावचे खातीर आनी सक्कड ते कायदे पाळटा जाल्यार सकाळां की कांय प्रॉब्लेम नातल्यार सक्कड ते रूल पाळटा देखून एक्सिडेंट जावची उणी जातात पूण ते कायदे नातले लायट जावं पुरो रेड लायट ना ग्रीन लायट ना येलो लायट ना अरे एकलो तांचे कुशे प्रमाणे येता वर आमी खंय गेल्या भायर येता ना हय ते लालबाग आडे पुलिसी नात सिग्नली ना आनी हे नेतावनी ते नेतावनी खंयच्यान पुराय रिगोन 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 येतात आनी जाम हांगा कायदे कित्याक सरस्पराची कुशी पाळचे खातीर आनी जो कोण सरस्पराची कुशी पाळून आसा हांवें सांगलां तुमकां गलात पयल्या पत्र अवस्वर 1 आनी वळ अवस्वर 5 आनी वळ 18 गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमकां तो देवाचो बापाचो आत्मो चलयता तर तुमी नियमशास्त्र कालनात नियमशास्त्र कालनात कित्याक तुमी सारकें करतात तर कोण शिस्त पाळटा पोरगी हांव खंय गेल्ल्या कडेन तो म्हाका म्हणटा फादर तुमी कितले हें म्हणटात कोणाकी त्रास दिवंक नाका तुमकां हांवें सांगलें वय आमी कोणाकी त्रास दिना आमी कोणाकी राखोवंक करिना म्हजे वरी कोणें कश्ट नजो ह्या हांवें दिल्या बस आनी म्हजे वरी कोणाक जावं नजो त्रास एकलो अनुभव वाटती तो उलयता म्हणलो हेर एकलो उपद्र हेर बल्ली पण तू येत पोरलोड निकलो तू अंदुलार तशें करतना आमकां रुलीची गरज ना कित्याक आमी वायट आदारी ना बरें आदारता तर
हांगा देवाचें वता तेंच म्हणटा गलेशियन चॅप्टर 5:18 कितें म्हणटा पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार मसो लयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. पळया न्ही. आनी हांगा जेजूस शीस आसात साबात असो दीस शिसांक भूक लागली खंय त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवांच्या शेता मदल्यान चमकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश म्हूण खावंक लागले. पळया न्ही. शिसांक की गोत्ता साबात म्हणून जेजू की गोत्ता साबात म्हणून आनी सुदेवांकी बरें कळ्ळी तसं साबात म्हणून ते राखोन आसा तांकां धरूंक. आनी शीस जेजू कडेन परमिशन विचारिनात. हांवें एक फावटी तुमकां सांगलें हांवें परमिशन विचारिल्लें म्हणून कित्याक त्या दियेसी ते शुक्रारा मास्क हांव काड व्हरलेलें देखून हांवें त्या बिस्पा कडेन हांवें परमिशन विचारलें. हो वय गी सांजेर म्हळ्यार ताका जेवणाक हांवें म्हणजे सांगाता म्हणजे बर्थडेक ताका हांवें सांगाता जेवणाका पयल्या वेळार म्हजो जल्मा दीस म्हणून जालें शुक्रार तिके काही दो आसा दियेसीत म्हाका तिके माफ करा म्हणटा हो वय गे शुक्रार गे पर हांवें मास्क केला म्हणालो जाल्लें घडीत. भाव भयणी न्हू कायदे मनशां खातीर न्ही ह्या मनीस कायद्या खातीर न्ही मागीर आयको मेळटलें. देखून कितें आसा जाल्यार बरें आदारचे खातीर कितें बरें जावंक आसा त्या खातीर हांगा ते तांकां भूक लागली जेजू आसलो तांच्या सांगाता. फारिजेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात. होय न्ही हे राखून रावल्यात. तांणी घालचे सवाल वाजबी भावां भयणीनो न्ही तुज्या शिसांनी करूंक नजो तुवें तशें करूंक नजो कित्याक जेजू साबारपटी जेजू सिनागोगान साबाता वेळार आसना करतालो ताका तांणी सवालां करूं ना साबाता दिसा तुवें अशें कशें केलें ताका जेजून बरें आन्सर दिवं ना गी बांयंत पडला तुजो पाडो ताका थंयसर सोडटा गी साबात म्हणून काडटाय गी म्हणून बरें आदारूंक आमकां कायदे नाकात भाव भयणी. हे कायदे तुवें आनी हांवें आमी बरें करच्या खातीर आनी ताजे वनी बरें कोण आदारता जाल्यार तांकां कायदे नाकात खंडीत नाकात. देखून जेजू सांगता कितें सांगता जेजू ऐका पूण जेजून तांकां जाप दिली. कसली एक जाप दिता पळया जेजू. दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेना. दावीद राई सरस्परासो सेवक देवाक मान वाल्लो देवान विसललो देवान अभिषेक केल्लो त्या लायल्लो मागलेलो तस्सो आनी ताजे सांगाती आसतना कितें जालें. भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेणान देवाच्या घरान भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलेले समर्पीत खंय वेतात देवाच्या घरांत येतात फकत याजकांक शिवाय कोणी आपडूंक नजो ते वसोंक नजो प्रवेश जावंक नजो होली ऑफ होलीस त्या पवित्र स्थानांत. पूण दावीद राय येतात ताचे सांगाती येतात कितें करतात खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे तांणी केले ना केले खंय तांणी वचून दाविदानी केले ताच्या सांगात्यांनी केले म्हणून जेजूस सांगता तर तांणी साबात मोडलो म्हणून गी मात्र जेजू मुखार सांगता कितें सांगता. हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबताचो विशय मोडतात तरी ते गुन्यांवकार जायनान न्ही गी. आतां साबात तुका मात्र गी आमकां ना गी. साबाता दिसा कांयच खावंक नजो पिवूं नजो पूण ह्या याजकांनीच तो साबात मोडला न्ही गी न्हू तांची ड्युटी न्ही गी तेमी पवित्र स्थानांत आसोन ती सेवा करचो या बलिदान भेटोवचो तांचो कायदो न्ही गी म्हण येत. देखून आज भाव भयणीन आमी थोडे फावटी कितें करता ह्या तात्कालीक काल नासोवन वेचाक चड महत्व दिता. सबारपणी आमी हू इज रायट हू इज रॉंग न्ही गी. आमी केदां कोणा मदें कितें तर्क जाताना वाद विवाद जाताना आमचे कितें सवाल हू इज रायट हू इज रॉंग न्हय तुजी आनी म्हजी चिंता वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग. हू इज रायट हू इज रॉंग न्हय वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग म्हणलें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक ह्या परिस्थितींत कितें तें सारकें कितें तें सारकें न्हय. कसले परिस्थिती येतात न्ही गी. हांवें जायते व्हिडियो पळयल्यात सिग्नल पडला आनी थंयसर एकलो समज चलोवंक जायनातलो वेता ताका वचोंक दिनात
एकलो कालें करता जाय जाय म्हणून आनी एकलो हाका तिसरी उतरोवच्या खातीर ताज्या हातांत आसलें एका एप्पलाचें बॅग पूर एप्पलां ते मार्गार पडाशें करता तदा पुराय ट्राफीक रावता. आतां कोणें चूक केली? ह्या बावड्याक ह्या काल्या कुड्ड्याक वचोंक दिजे म्हणल्या खातीर आनी एक आतां व्याप्त वापरली म्हणटना पळय उद्देश पळय. वॉट इज द इंटेंशन बिहायंड द डीड? उद्देश कितें? तुजो उद्देश बरो आसा जाल्यार कोणी तुका सवालां करिना. आनीक हांवें पिक्चर मेसेज काल न्ही पोर पळयली. हैदराबादांत एकलो पुलीस सुमार जाण मागतले तेणी तांकां भूक लागल्या खावंक जेवंक इल्लें मागतात कोणी दिनात. ड्युटेर आसलो पुलीस येता ताजें टिफीन हाडटा आनी काडटा आनी तांकां दिता. थंयच मार्गार ताणें ड्युटी मोडली गी. ताजें काम ड्युटी करूंक ताणें ड्युटी मोडली गी. एका बऱ्या उद्देशा खातीर एक बरें काम एक बरी करणी. जेजून जायते दाखले दिल्यात न्ही. बऱ्या समार्यागर असो एक कितलो बरो दाखलो दिला. हांगा जेजू कितें म्हणटा ह्या जाकांनी करूं नजो असलें तें करतात न्ही. ऐका, हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबताचो विशय मोडटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात. न्ही गी. आतां मनीस जाल्यार हर एकल्याक वैगी न्ही गे कायदे कानुना उपादेश. हर एकल्याक साबात म्हणटा हर एकल्याक साबात असो दीस. तुवें पळय जा हांवें पळोवन नजो गी. म्हाका एक सोड दोड गी तुका ना गी. पळय जेजून आमची कशी मोना उक्ती केल्यात पळया. ते खुद्द ह्या जगत हर एका साबता दिसा ते कायदे मोडटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात. ते गुन्यांवकार जायना. तुमी मात मोडूल्या वेळार गुन्यांवकार न्ही गी. तिका साबार पोटी तुमी आयकलां न्हू पळय हे कायदे कानून काली दुबल्या धाकट्यांक मात. कालच्या दिसात आतां ह्या दिसांनी कायदे सुमार आसात पूण कालच सकाळीं कोणें म्हाका फोन करून सांगलें फादर अशें म्हणटा तशें म्हणटा सांगाता मेळून नजो अशें गुंपू गुंपू तुमी रावूं नजो म्हणून सांगलो तो थंय गेला खंय कोरवाड्याचो लोक थंय उट्टू जाला ताज्या मुखार. आमच्या पर मंगळुरांत तशें अशें अशें इतल्या जाणांक काजारां जाल्या कितल्या पडनासतना वयर मेळोंक ना. कोणी मेल्यार 20 वयर मेळोंक ना. पूण कळ्ळें की तांचो कॉलेगी हांगा जालें पोरांक कोडयाळांत 400 वयर आहलो खंय हॉलांत. कोणाचें मास्की ना आनी कोणाचें पुस्की ना. तरी दुबल्या धाकट्या मात न्ही. आज जेजू तावन आमी हें नीत कितें सत कितें म्हळ्यार आमी जाणा जायचे बाब. एका बऱ्या करण्याक हे सगळे कायदे लागू जायनात. आनी जाल्यार हू इज रायट हू इज रॉंग इज नॉट इम्पॉर्टंट. वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग इज मोर इम्पॉर्टंट. कितें बरें आदारूंक आसा तें आदारूंक एक अवकाश आसा जाल्यार ते गुन्यांवकार जायनात. म्हूण मुळांत ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नियमशास्त्रांत तसं बरोवन घाला ते गुन्यांवकार जायनात म्हणून. ती तांची ड्युटी म्हणून न्ही. ह्या कोविडा वेळार कोरोना वेळार न्ही तुका ड्युटी करतल्यांक नियम मानात. तांणी केदाळे वशेत खंय वशेत कशें वशेत न्ही. तातूंत आसा न्ही थोड्यांक सोडदोड आसा न्ही सांगतना असल्यांक मिल्क घालें व्यान वशेत आनी घालें आनी खंयचे वशेत. आनी थोडे काली एक बोर्ड घालून येतात ऑन कोवीड ड्युटी म्हणून. खंयली ड्युटी म्हणून कोणी विचारिनात. बोर्ड घाला ऑन कोवीड ड्युटी म्हणून. तर ते गुन्यांवकार जायनात जाल्यार भाव भयणीन. पूण दुबल्या धाकट्यांक कितले कश्ट जाता न्ही. खंयच्या बऱ्या कारणा खातीर कोणी पिडेस्त पडलो ताका कोणी नात व्हरचे कोणी व्हरतल्यान जाल्यार तांचें परमिशन आसना. साबार जाणांक न्ही लाठी चार्ज. साबार जाणांक केस. साबार जाणांचेर जुलूम. साबार जाणांक धरण मारलां. कित्याक संवसारी मनीस हें सगळें पाळटा. पूण जेजूक वळखली जेजू तें आसली जेजू तें स्वतंत्र जाल्लें. सगळ्या गुलामपणांत हांव सुटका जोडिल्ली पळय. आनी गी आज जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक कसलें जिवीत ताणें बसयलां. शिसांक फावो जाल्लें तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका.
शिस्त जेजू सांगत असताना वय तांकां भूक लागली काडलें आनी केलें जेजून कांय नाका म्हणून ना तांकां बदलाक जेजून म्हणा हो रे तो तुमच्या सांगत असताना उपास करची गरज ना म्हणा आतां हो रेत कोण संवसारी मनीस न्ही देखून जेजूकूच तुवें आपणायलाय तर तुका जीव दिल्या जीव दाताराकच तूं नेसलाय तर ताजो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तुका बरें करूंक तूं शिकयता आसून वायट करूंक शिकयना अन्याय करूंक शिकयना कोणाक खंयच्याच रितीन लुकसाण करूंक दिना तुजो तो पवित्र आत्मो प्रेरक आत्मो तुजें तें आसलें देखून मुखार जेजू कितें म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा ह्या दिसान साबार हांवें आयकलां कितें पियेजय तें उडयतात कितें उडयजय तें पियेतात म्हणून बरें चिंताप न्ही कितें आमी पियेजय तें दूद तें दर्याक उडयतात कितें आमी उडयजय तें पियेतात कितें म्हणल्यार तुमकां समजालें आज मनीस कितलो हें जाला गुलाम जाला न्ही वायट आसो पथकांचो पण हांगा जेजू म्हणटा देवाळा प्रवास व्हरता आसा देवाळ मुख्य न्ही भाव भयण देवाळ मुख्य न्ही आतां मिसाचे पयलीं एक हांवें ल्हानसो एक उल्लेख केलो ह्या लॉकडावनांत तुमी जाणात आमी थोडींच आसा कित्याक हर एका शुक्रारा शेनवारा खाली 10 ते 1 वरां पर्यंत 3 वरां मात्र हांगा तुमकां शिकोवन दिवचे खातीर मिसाचें बलिदान तयार करचे खातीर आनी तशेंच आराधन तयार करचे खातीर तुवें हांगा आशिल्ल्यांक आमी कशेंय जावन सांगून वासाप वासयता बायलांक आपोवंक जायना कोण आमच्या सांगाता आसात हांगा आयिल्लीं आसात आनी जायते फावटी ह्या थोड्या 2 म्हयन्यांनी कोणी हांगा येवन नवीं कोण आयिल्लीं वाचूंक कांय एक ल्हान सूक केल्ली हय ताणी सूक वाचली न्ही म्हणून सूक दाखयता सोड न्हू कितें वाचलां म्हणलें मोती करिनात एका शुक्रार दिसा हांगा भाऊ ऑजमंड आशिल्लो मिसाच्या बलिदानाक आनी आराधनाक चलोवन व्हरून आनी भायर आशिल्ल्यांक तें फावो जालां आयकूंक आराधन मिसाचें बलिदान आनी देवाचें उतार तांकां आयकूंक मेळना जाल्यार ताका कशें सोडलें भायर आशिल्ल्यांक येवन करतात की काम तो कसो आयलो ताणें कशें वाचलें ह्या परिस्थितीन जाल्यार तुमकां थंय आसल्यांक आयकूंक मेळना मिसाचें बलिदान सुखान आसतना एका शुक्रारचें शेनवाराचें आराधना एका शुक्रारचें शेनवाराचें आमी देवाक अर्गां दिवन हें बाग फाव केल्ल्याक देवाक अर्गां दिवचें सोडून आमी पळयता कितें पळयांनी देखून जावं पुरो साबार जाणांक हांगा येवंक खुशी आसा पण आतां येवच्या शुक्रारा तावन जुलायच्या 23 तारखे तावन सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत तशें शेनवारा सकाळीं 8 तावन 4 वरां पर्यंत परत आमी सुरू करता येया दोशी जाया आनी कोणी परगांवांत आसले जाल्यार ती येया कोणाक हांगा वासा पासूंक आसा ती येया वासा पासूंक तुमकां अवकाश करून दिता पूण आज आमी पळयान गी इतल्या वासापांत आसले ते जिवीत संदेश स्वताचो कितें म्हणटा विवर तो आमकां स्विकार करच्या बदलाक हो सूख वाचली गी एक फुडें आमचे कॅमेरा आयसयता हांगा काम करनातले दोनी वाचपा वेळार थोड्यांनी अशें एक खबर केल्या की सूख वाचली देखून तांकां व्हिडिओ दाखोवना म्हणून पळय आनी भाव भयणी एक एकल्याची चिंता कितलो मनीस असल्या अस्कत काय असो गुलाम जाला म्हण येत तें तांकां आयकतल्याक समजायचें देखून हांवें तुमकां उक्त्यान सांगचें अशें उलयल्लीं आसात पळय तांकां सारकें हें म्हज्या कानाक पडलां हें म्हाका आयकोंक मेळ्ळां म्हणल्यार समजोवच्या खातीर तास हांवें तुमकां उक्त्यान सांगचें पूण हांगा जेजू म्हणटा हांव देवाळ आसो देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा साबार जाण आमी देवाळ नेटयता देवाळ सोबयता देवाळ सुरंगार येता पण देवाळांत कोणाक आमी प्रथम स्थान दिता ताका आमी भायर दवरता वय गिनिंगी पळया कोणाक तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आमी हें स्थान मान दिवन महिमान दिवन ताका आमी मुखार दवरता ताका मुखार दवरच्या बदलाक आमची देवाळां सोबोवन गी आल्ताऱ्यो सोबोवन गी आनी कितें बाबा वेडिंग रिसेप्शनां बरी देखून ह्या जाग्यार तुमकां तें पळय पळोवंक मेळचें ना हांगासर आमी ताका उखोवन धरता ताका उंच उबारता ताका महिमान दिता कित्याक ताणेंच म्हळां न्ही जोवांच्या वंजलांत 12:32 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32
जॉन 12:32. म्हाका उंच उबारलेल्या आणि वेळार. म्हाका धरणीत तावन उंच उबारलेल्या वेळार ताका उंच उबारा न्ही देवाळाक. फाटल्या दिसांनी मी थोडे व्हिडिओ पळयले. आमच्या मंगलोरांतल्या व्हड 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 देवाळांचे पुराय हे घाल्यात आनी नांवां घाल्यात. खंयसर आमच्या मंगलोर व्हड व्हड देवाळां उबारल्यात त्या देवाळाचो फोटो घालन नांवां घालन व्हिडिओ काडटात. कितें फायदो? पुरो बंद पडल्यान गे ना ह्या कोरोना वरवीं. ती देवाळां दाखोवन कितें फायदो? देखून हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्या सांगलां केदाळा पुटी इगोर्ज्यो उक्त्यो जातात म्हणलें गरजेचें न्ही. केदाळा आनी कितले पुटी आमकां जेजूची सावकास मेळटा म्हणलें चड गरजेचें. ही गरजेक येवंक केदाळ मेळटा म्हणलें गरजेचें न्ही. आमकां कितले पुटी जेजूसाची येवंक जेजू रावंक जेजू सांगता आसोवंक आमकां फाव जाता म्हणलें गरजेचें. ही गजा आसोवन दित या ना आसोवन दित कित्याक जेजू इगर्जे भितर राखून आसा तुका. काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखून आसा. काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखून. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. देखून म्हणटा कितें म्हणालो जेजू देवाळ आसा देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा म्हणालो. ऐका देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. ताका ही शेळी आमकां देवाळ आनी खंयचें पळय थोडे जुबल्यो करतात. ह्या देवाळ असो त्या देवाळ असो न्ही कितलीं वर्सां 500 वर्सां कितलीं वर्सां 100 वर्सां. बाबा कांय प्रयोजन ना बाबा. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां असलो देवाळाचो दाबाजो ह्या संभ्रम आचरण गरजेचो न्ही. देवाळा प्रास वर्तो हांव आसा ह्या जेजूक महिमा जावचो. ह्या जेजूक आमी उंच उबारची चड गरजेची. ही ती शेळी तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलेली आयब नटलेली शेळी ही. तुजो म्हजो आमचो पास्क म्हळ्यार वो जेजू. तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो पातकांत हांव कृपेच्या जिविताक. तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो काळोखांत उजवाडाक. तुका आनी म्हाका आमकां उतर येयल्लो ह्या संवसारांत ससनाच्या त्या सर्गीच्या राजाक. एकलोच तो. हांव तुमकां सांगता खंयच्याय देवाळाक आमी महत्व दिवची गरज ना. खंयचेंय तें देवाळ जावं दी न्ही जावं पुरो अन्य धर्माचें आनी परत तांचें हें व्हडलें तें व्हडलें हाती व्हडलें आनी घालें श्रेश्ठ आनी तें पुराय. तुका आनी म्हाका आमकां खंयचेंच देवाळ व्हडलें न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां देवाळा प्रास व्हरतो कोण तो व्हडलो आनी तो कोण जेजू. देखून म्हज्या जिवितांत हांव उक्त्यान सांगता खंयच्याच देवाळांक हांव प्रप्रथम स्थान दिना. हें कॉपेल तिका इगर्ज तें काथेद्रल आनी तें घालें बसिलिका. हांव कित्याक हांगा जेजू म्हणटा देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा. ताका मान दिया ताका महिमा दिया ताका उंच उबारा ताका आयका ताका लागीं सरा. तो जावन आसा ती शेळी पास्काची शेळी. ह्या शेळयेन तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां. वळत वास 1 Peter chapter 1 and verse 19 to 20. तुमच्या पुर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्ले रुप्यान वा भांगारान न्हय वा नास जातल्या मालान न्हय. नास जातल्या मालान न्हय. बगार आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. देखून ह्या शेळयेन तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला. देखून ह्या शेळयेक ऐका ताजो एक वड जोडा. देखून आतां फाटी शुभ वर्तमानेक त्या शेळये सांगत आसल्या शिसांक हे काही देखानू ना साबात तांकां काही पडोवन वचोंक ना. तांकां पडोवन गेला ही शेळी. वो सोमी वो सोडवंदार तांकां चड तो जाय न्ही. हे काही देखानू ना. म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. पळया न्ही जेजू आशेता एकामेका दया दाखया काकळो दाखया. तुमची बलिदानां तुमचे रिती रेगड्यो नियमां काही देखानू ना. पुर्वजांतान देवन आयिल्ले सगळे पराय हे संस्कृती म्हाका नाका म्हणटात. म्हाका जाय दया न्ही बलिदान. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते ना. न्ही खरे अपराधी कोण आसात ते पराय भायर आसात. निरापराध्यांक भितर दवरला. आज तुमी जाणात अपराध केल्ले पुरो भायर आसात. निरापराध्यांक भितर दवरला.
ते पप्पाचे ते दुबळे धाकटे ते देखून आज कोणाचो कसलो रेकॉर्ड म्हणलें सगळ्यांक उक्त्यान कळीत आसा आयले वार जाल्लें घडीत तुमी जाणात फादर स्टॅन्ड्स आमी जाल्लें घडीत ताणें कोणाक वायट केलें ना कोणाचो जीव काडलो ना खंयच्या की तो खंयच्या वायटा कारण जाल्लो ना पूण ताका जैलान घालो पूण कोणाक कळीत आसा कितल्या जाणांक जिशू मारून कितल्या जाणांक नास करून उडयले म्हणल्यार आतां ती आज फ्री जावन स्वतंत्र जावन भोंवन आसात तरी कायदे कोणाक कानूना कोणाक ह्यो रिती रिवाज्यो कोणाक देखून जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदाना निरापराध्यांक तुमी अपराधी केल्यात तर मनशापूत सब्बत सोदनी हें ऐका सर पदवेदार देव रचणार जीवदातार सोडवंदार तो जावन आसा साबत सोदनी ताका ऐका तो कितें सांगता तें करा देखून देवाच्या उतरां मुखार भाव भयण मनशाचे खंयचेच कायदे कानून उंच न्ही देवाच्या नियमावनी उंच मनशांची नियमां खंडीत जायनात देवाच्या कुशे वयर मनशाची कुशी केन्नाय जायना देवाच्या राजावनी उंच राज मनशांनी बांदूंकूच साधना देखून जेजून सयत म्हळें न्ही म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जा देखून आस्ताची खुशी पालतेल्यांक ह्या संवसारांत कसलेंच गुलाम पोन्ना खंयचेच कायदे कानूना रिती रिवाज्यो नियम तांकां कांयच करूंक शकनात जर तर तुमी ताची नीत पाळतात तर हांवें सांगलें न्ही गलात घरां पयल्या पत्रां 5 आनी 18 कोणाक तो आत्मो चलयता तांकां आनी पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात नांत म्हणटा देवाचें उतर आतां जेरीन सांगू ना देवाचें उतर सांगतात तुमकां आत्मो पवित्र आत्मो देवाचो प्रेरक आत्मो चलयता नितीचो सताचो आनी कितें बरेपणाचो पवित्रपणाचो तो आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता जाल्यार नियमशास्त्राकाल तुमी नांत देखून आज भाव भयण आमी सोडयलेली परसा आमी विसरून काडलेली मात्र न्ही आमी सोडयलेली परसा तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां सतच्या गुलामपणांत तावन ह्या आयबनातलेल्या शेळयेन म्हणजे जेजू क्रिस्तान तिसू शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती त्या शेळयेन तुजें म्हजें न्ही ताका सत मानतले हर एकल्याचें पाप काडलां आमी वाचता न्ही जुवान सुवांजेला 3:16 ताका सत मानतले असो ना संवसो ना बागा ससनाचें जिवीत ताका लाभतलें म्हणटा देवाचें उतर जॉन 3:16 देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणाक ह्या शेळयेक एकच शेळी म्हणून कोण स्वीकार करता सत मानता ताका सत मानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या सासनीक जिवीत तुका म्हाका आमकां मेळच्या देखून तेंचो जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभला ह्या एकाच शेळये वरवीं त्या शेळये बघा दुसरी शेळी कोणूच ना आसोंक नजो आसा जाल्यार ती पयस काडा कित्याक उडोवला आमी आयकलें इस्रायलाच्या इजिप्तकारांच्या सत देवांक ताणें नाश करून उडयली खंय खाली इस्रायलितांक ताणें राखलें आनी सांबाळलें कित्याक तांच्या दरवतांचेर त्या शेळयेचें रगत तें सारयलेलें आसा तेंचो अमोलीक रगत जेजू क्रिस्ताचें तुजेर आनी म्हजेर ताणें शेनेलां देखून सारयलेलें आसा देखून तुका आनी म्हाकाय तो सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें आनी ह्या मारेकार पिड्या शिड्यांतलें सदांच राखतलो देखून ह्या शेळयेच्या जेवणांत ह्या परी शेळयेक आमी स्विकार केला देखून सत मानून ताच्या एकवटान जिवन आमी हें जिवीत जोडया हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तें आमी भावार्थान स्विकार करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन काणको घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्थो बापा स्वीकार तू करे बापा उदारपणी आम्ही काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आम्ही काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता घे बापा काणिको घे बापा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या
आसो गुरतो बापा स्वीकार तो कर बापा. तुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो म्हज्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नेके पवित्र दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या आबा मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू तें तुवें आमकां खरेंच सोडयलाय आनी आज तुजें भुरगें जावन तुवें आमकां स्विकार केलाय आसता सदांच ह्या शेळेच्या जेवणांत आमी आसोंक आनी आमकां दिल्या देण्या मुखांतर तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मारान सोंसुपाच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मुखासाने मेळच्या तुमचे पासत समेज मनशां पासत वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करा. बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडां रगत सेवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेज सोडून धर्मोळ केल्ल्या बावट त्या सोय आमचो बावट घट कर तीर कर त्याच एक वाटान आमी जय शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेज तांकां तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज संची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां आमरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या भोगशितां तशेंच आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतर मरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले सताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवारदाय करून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे येणे बरोवशा अनंत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काको दे सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेंतीक आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदां काल तुमचे समे आसो तुमचे समे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेताव ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पण जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमचे भितरले मुंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजां दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुजो बावडून भोरला वोडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोच्या काळजां सोमिया खुर्सार मोरून आमची सोडवून केली देखो अर्गा तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोज्या काळजां दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुजो बावडून भोरला वोडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मोज्या काळजां प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोलेक रक्ता वरवीं तुवें आमकां नितळ केलें दोन परां तुजें भुरगीं जावन जियोंक तुवें आमकां फाव केलें आसता सदांच तुज्या एकवटांत आसून तुज्या मोगान जिवन उजवाडाक सागसावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वच रंगायलेल्यांचेर कुशवर्तल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालू ओसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका